जर्सन बाब, विजय सरदेसाय जे गोवा फॉरवर्डीचे प्रेसिडेंट आसा, तांणी खंय तरी इनडायरेक्टली आप पार्टीचेर खंय तरी टार्गेट केला की 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमचे कॅन्डिडेट घालपाची, you are not in a that position. तुमी हेजेर कशें रिप्लाय दिवपाक सोदता? विजय सरदेसायन दुसऱ्यांक ज्ञान द्याचे पयलें ताणें आपल्याच्या पार्टी बरोबर विचार करपाक जायो. आमी गेल्ले 2 इलेक्शनाक 39 कॅन्डिडेट्स बसयल्या आनी एक एक कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केल्लो इंडिपेंडंटाक. 2017 पिरोळ आमी गोविंद गावडेक सपोर्ट केल्लो आनी 2022 आमी चंद्रकांत शेट्टी सरा डॉक्टराक सपोर्ट केल्लो. जेन्ना विजय म्हणटा ना म्हणून ताजे लागीं ना, पूण तो आज खंय तो फोर्स करता आनी सपनां चिंता सीएम जावपाचो. तो ताजे लागीं 40 ना जाल्यार तो खंयच्यान सान सीएम जावचें सोदता. आनी जेन्ना ताका जेन्ना तो पावरां येता, ताणें जावन पयली विक्री केली बीजेपीक, ताणें केली, कोणें करूं ना. So people of the Goa know Vijay is an opportunist who will any time ready to jump with BJP. कितें गॅरंटी आहा तो बीजेपी बरा रावचो ना म्हूण? ताका डेप्युटी चीफ मिनिस्टराचें पोजिशन दिलें तेन्ना तो मला आपण पारेकाराक सपोर्ट करता म्हूण, जाल्यार Parrikar was not BJP and BJP was not Parrikar. तो कोणाच्या कानाक तेल घालपाक सोदिता? ही सगळीं फोकाणां जे विजय करता ते, तो हो आपलें फातोर्डाचें सीट सांबाळपाक हें करता सगळें. ताका भिरांत पडल्या. गेले ते पाटी हो थोड्या वोटांनी जिखलो तो, पूण ताका एक फावट भिरांत लागल्या काँग्रेसीन आनी आपान खंय तो कॅन्डिडेट घातलो जाल्यार तो घार वयता म्हूण, सो ताका ती भिरांत लागल्या. ओके, विजय सरदेसाय जे आसा तांणी he is on record की आपणे लोकां कडल्यान विक्ट्री मागून घेतली, म्हणजे वोट्स मागून घेतले की आपल्याक एक चान्स दिवचो, ओपोजिशनान रावचो. आनी खंय तरी अशें दिसता की ते जेन्ना ओपोजिशनान आसा he is playing his role in a better way, but जेन्ना ते हेजे बरोबर वता, म्हणजे रुलींग पार्टी बरोबर वता, तेन्ना खंय तरी तांकां वाचा सुटना. हेजेर तुमी कशें पळयता? Of course, classic example is 16B. ही 16B हें कोणें हाडलें? विजयान न्हू. आनी ताचेर मागीर बीजेपीन सगलो फायदो काडलो ना. आं, गोंय विकपा पयलीं कोणें काडलें रे? ही कन्वर्शन केस टू केस म्हूण कोण स्टार्ट केली? Was it not Vijay? तो तेन्ना तो ऑपोजिशनान बोवाळ करता कित्याक ताका पावरां घेवपाक जाय म्हूण. पूण आनी मागीर तूं पावरान येयलो म्हण तुका जाय तेश करता आनी मागीर आपणाची चूक जाल म्हणटा म्हणलां तेणें लोकांक माफी मागता. तूं कितली पावटी चूक करीत रावतलो? सो पयलीं सद्या तेणें क्लियर करूंक जाय आपणाचें stand before he tell somebody else. कोणाक ज्ञान दिवचें पयलें. दुसरें एक आमी पळयता की विजय सरदेसायाचें स्टेटमेंट आनी विश्वजीत राणेचें स्टेटमेंट, दोगूय विश्वजीत राणे आतां टीसीपी मिनिस्टर आहा, तशेंच विजय सरदेसाई आदले टीसीपी मिनिस्टर आशिल्ले. कॉम्पिटिशन चल्लां फिगरांनी, आपणे चड कन्वर्ट केले काय तेणें चड कन्वर्ट केले, पूण एकंदरीत तुमकां दिसना हें खंय तरी लोकांचे दोळ्यांक पानां लावपाचें स्टेटमेंट येता? कन्वर्ट जालेच कित्याक? एब्सोल्युटली. अरे आमी सरकार निवडून हाडटा कित्याक? आमचें गोंय राखपाक. तुका विकपा दिलें ना आमी, लोकांक तुका मॅन्डेट दिवंक ना विकपाक, तुमकां जाय तशें मॅन्डेट विकात म्हणून. It is that people are putting the trust in you to save our Goa. आनी म्हणटा गोंयकार, गोंय गोंयकारपण सांपडलें सांडलें आनी हें गेलें तें गेलें, फकाणां सगलीं. So first we need to save Goa. आनी पयलें सदां हे आहा तांकां कोणाक पात्यांक जायना. सो केन्ना ते बीजेपीक जॉयन जातले आनी केन्ना जिखतले ते आमच्यान कोणाच्यान सांगोंक जायना. So we have, Goans have to be careful of this type of elements. Okay, आतां जसं जशें इलेक्शन लागीं येता, आतां पयलीं हेजें जातलें, झेडपी इलेक्शन जातलें, मागीर खंय तरी मुन्सिपालिटी इलेक्शन आहा. सो झेडपी इलेक्शन लागीं पावलें काय हें जें इलेक्शनाचें वारें आहा तें वारें continuous throughout the till 2027 सुद्दां उरतलें. आनी वेगळे वेगळे स्टेटमेंट वेगळे वेगळे पार्टी कडल्यान वेगळे वेगळे लिडर्सा कडल्यान येतले. कॉमन वोटर्स आसा ताणें कितें लक्षांत धरून मुखार वोट करचें अशें तुमकां दिसता? फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट, आयजचो पळय वोटर आहा जो गोंयकार आहा, निजाचो गोंयकार, तो सांडला, वयत थिंगसो सांडला. सो ताणें चिंतूं जाय आपल्याक खूद फायदो कोणच्यान जातलो, आपलें गोंय कोण सांबाळटलो, आपलें हें गोंय फुडले पिळगेक कोण सांबाळून दवरतलो, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिलां तें, हें चड गरजेचें. हेजेर वयर विचार करपाचें. हें इलेक्शन जातलें गोंयच्या जमनी वयर. आनी गोंयची जमीन कोण आमचे फुडले पिळगेक सांबाळून दवरतली ते तें चड गरजेचें. सो ह्या लोकांनी पयलें वोट मारचे पयलीं हे पावटी चिंतपाची चड गरज आसा. Okay, thank you.